क्रिस्ताते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, साद्या काळाच्या 7व्या आयताराच्या नियाळाक तुमकां समेस्तांक स्वागत. आज आमकां अपुर्बायेचो वांजेल नियाळाक आसा. सा लुकाचो वांजेल 6वो अध्याय 27 वळींतावन 34 वळी म्हणसर 27 to 36 वर्सेस. हो वांजेल मोगाळ भाव भयणीनो जर तर आमी वाचलो आमकां सादारणाचें चिंताप येता मतींत हें आमच्यान साध्य आसा गी जियोंक. कित्याक पयल्यान पयलें जेजू ह्या वांजेलान कितें सांगता, तुमच्या दुस्मनांचो मोग करा म्हणून. आतां आमच्या जिवितांत दुस्मन जायते आसात. थोडे दुस्मन आमच्या मुखामुखी आसात, म्हळ्यार दुस्मन कोण म्हूण आमी जाणाव, पूण तांचो मोग करूंक आमकां तितलें सुलाभ न्ही, सांगूंक सुलाभ. पूण जेजून ही उतरां कित्याक सांगलीं, तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा म्हणून. कित्याक ह्या संवसारीक जिवीत आमी जियोवन आसतना आमी आमच्या दुस्मनाचो मोग करी जाय म्हणून ना. कित्याक म्हूण सांगल्यार तांणी आमकां जायत्या रितीन दुखयलां, जायते आमकां फसयलां, जायते आमकां आमच्या जिवितांत लुकसाण केल्या. तर तसल्या दुस्मनांक आमी बोगसूंक तितलें तयार जायना. पूण आतां जेजून कितें म्हणचें हांगासर, देवाचें राज तुमकां राखोन आसा, देवाच्या राजांक तुमी भितर वचोंक आसा आनी त्या देखून त्या देवाच्या राजाक तयार जावन तुवें कितें म्हणी ह्या संवसारांत अधिकृत रितीन तुवें करूंक जाय. आनी हे अधिकृत रितीन जेजूचो शिश्य जावन हांवें करी जाय. तर हातूंत गरजेचें पयलें तें लिसांव जेजून आमकां सांगचें, तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा म्हणून. पळया, पूण म्हाका खाण दिता तुमकां हांव सांगतां, तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा, तुमकां द्वेशितेल्यांक बरें करा, तुमकां शिरापतेल्यांक आशिर्वाद दिया म्हणून. साद्या रितीन पळोवचें तर हें आमच्यान साध्य आसना. पूण असाध्य रितीन पळोवचें तर कशें असाध्य रितीन पळोवचें, सर्गींच्या राजाचेर आमची नदर दवरली तर आमी ह्या संवसारांत आमची जिणी आखेर करन आनी एका संवसाराक मेट दवरूंक आसा म्हणलें चिंतप आमच्या मोतींत जेजू घालता. कित्याक जेजू ह्या संवसारांत आयिल्लो बरी खबर परगट करूंक सर्गींच्या राजाची. आनी ह्या सर्गींच्या राजाची बरी खबर जर तर आमी आयकूंक जाय आनी ती आमच्या जिवितांत पाळूंक जाय, तो वळ हें सगळें आमी करूंक जाय. कित्याक जेजू सांगता, तुवें म्हजो पाटलाव करूंक जाय, तुवें म्हजे संगी सर्गा राजांत येवंक जाय आनी त्या देखून हें सर्व करचें गरजेचें म्हणून. पूण आतां आमी ह्या संवसारांत दुस्पणाचो मोग करचो कसो, आमकां द्वेशितेल्यांक बरें मागचें कशें, आमकां शिरापतेल्यांचेर आशिर्वाद आमी मागचो कसो. मोगाळ भाव भयणीनो, कोण आमचो दुस्मान आसा पळय, त्या दुस्मनाक तक्षणांच आमी वचोन उलय जाय म्हणून ना. जेजून सांगचें उतरां सारकें. पूण आमच्या जिवितांत आमी असकत आमी मासा रक्ताचे मनीस आनी त्या देखून दुस्मनां कडेन तक्षणांच वचोन उलोवंक आमच्यान साध्य ना. पूण आमी एक काम करयेत, तांचे खातीर देवा लागीं मागयेत. दुसरें, आमच्या काळजाचें दार आमी उक्तें दवरयेत. तिसरें, आमी जाता तितलें प्रयत्न करन तांचे विशयांत बरें चिंतयेत. पळया, ह्यो तीन संगती आमी करयेत. देवा कडेन तांचे खातीर मागचें, आमच्या काळजाचें दार आमी उगडून दवरचें आनी जें कितें आमच्या मोतींत आसा तें बरें तांचे विशयी चिंतचें. तांकां शिरापचें न्ही, तांकां पाड मागचें न्ही, तांचें निसंतान जायजे म्हूण मागचें न्ही. आनी तो वळ आमकां सवतें मेट काडूंक भोव सलीस जाता. आनी कसलें हें सवतें मेट? सवतें मेट बोगसणाचें मेट, मोगाचें मेट. केदळा आमी आमकांच तांच्या स्थितेर दवरून आमी इत्यर्थ करता. हे पळय, हांव चिंतया, एकल्यान म्हाका लुकसाण केल्या, एकल्यान म्हाका कठीण तरान दुखयलां
आनी तें ताणें कित्याक म्हाका दुखयलां, म्हाका कित्याक लुकसाण केल्या म्हणलें हांवें समजून घेवंक प्रयत्न केल्यार थंयसर आमकां क्रमेण बोगसाण्याचें तें चिंता पळय येवंक साध्य आसा. आनी हाका एकच वाट मोगाळ भाव भयणींनो, आनी ती वाट जावन आसा देवाच्या कृपेची वाट. आमच्याच बोळान, आमच्याच त्राणान, आमच्याच प्रयत्नान आमी दुस्मनांक बोगसूंक जायना आनी आमकां द्वेशितेल्यांक बरें करूंक जायना आनी तशेंच शिराप्तेल्यांचेर आमकां आशिर्वाद दिवंक जायना. जेजू कितें सांगता मुखार, तुका एका पोल्यार मारतेल्यांक दुसरो पोलोय दाखय, तुजो शेलो काण व्हरतेल्यांक तुजो दोगलोय व्हरोंक आडायनाका. पळय, हेय आनी एक रितीचें कठिनायेचें सांगप जेजूचें. पूण जेजू परत्यान कितें सांगता, तुका सर्गारासांत रिगोंक जाय तर तुवें फाटीं मारचें न्ही, बगार आनी एक गाल दाखय म्हणून. आतां हें आमच्या जिवितांत घडोवंक पुरो आनी हांवें घडिल्लें पळयलां. एका फिरगजेंत हांव आसतना थंयसर दोगा जाणांक कठीण लढाई जाली, झगडें जालें आनी थंयसर मारफारी जाले. पूण एकलो ओगेस रावलो. ताच्या खाणसुलाक 2 मारलीं जाल्यार ओगेस रावलो आनी तिसऱ्यान ताका मारूंक जालें ना. कित्याक ताणें 2 मार केले आनी ओगेस रावल्ल्यान ताच्या वैरीन हात उबरायलो पूण तिसरो मार दिवंक ना. पूण हातूंत कितें घडलें, दुसऱ्यांनी ताचेर एक अपराध मांडलो, कोणें मारिल्लें पळय ताचेर, आनी कोणें तो मार सोंसलो पळय ताची थंयसर आशिल्ल्यांनी प्रशंसा केली. ताका खांदार हात दवरून भितर हाडलो आनी ताका समाधान केलें. पळया, आमच्या जिवितांत केदळा आमी एक प्रतिक्रिया दाखयता. आतां कोणें म्हाका मारलें आनी ताका हांव प्रतिक्रिया दाखयता. ती प्रतिक्रियेंत कितें जाता, झगडें सडटा, मारपार सडटात आनी थंयसर जीवेची एक परिस्थिती येवची साध्य आसा. पूण हांगासर जेजू कितें सांगता, जर तर तुका एका पोल्याक मारलां तर आनी एक पोलो दाखय म्हणटा आसतना कितें जाता, थंयसर द्वेश आनी थंयसर आशिल्लें तें आक्रमण उणें जाता आनी थंयसर समाधानाच्या वाटेक आमी उगडापण करता. ती वाट नीस जावन मुखार व्हरोंक आमी उगडापण करता. आनी थंयसर तुजो शेलो काण व्हरतेल्यांक तुजो दोगलोय व्हरोंक आडायनाका. भाव भयणींनो, हे एका रितीचें कश्टाचें दादा आमी चिंत्या रस्त्याचेर चलोन आसतना कोणेंय म्हजो शेलो व्हरून व्हेलो आनी ताका धांवन वचोन हांव म्हजो कोटी दितां. हें जावंक पुरो एक भोवूच व्हरतें उदार मोल. आमच्या जिवितांत उदार मोल दाखय जाय म्हणटा जेजू, आनी आमच्या समाजांत असले मनीस आसात. पूण जर तर आमी अशेंच करूंक गेल्यार आमकां आमी खाली करी जाय पडटा. पूण जेजूची उतरां कसलीं हीं, सोर्ण व्हरतेल्याक या बलात्कार करतेल्याक तूं आडायनाका, कित्याक हाचे वरवीं तुका कांयच बरें पडना. पूण हाचो अर्थ आमी समजलो तर जेजू सांगता इतलेंच, सर्गींच्या राजांत तुवें मेट दवरूंक जाय तर ह्या संवसाराच्या वस्तूक तुवें सड्ड लबदोंक नजो. बगार तुज्या जिवितांत जें कितें तुज्यान सोसूंक जाता तें सोसून व्हरोंक जाय आनी सर्गींच्या राजांतय तुवें मेटां काडूंक जाय. आनी जेजू मुखारी कितें सांगता, तुजे लागचें विस्तारतेल्या हर एकल्याक दी आनी तुजें म्हूण कितें आसा तें कोणायकी काड व्हरीत जाल्यार ताचें लागचें फाटीं विसारिनाका. पूण हांगासर एक गजाल तुमकां सांगूंक सांगता. मोगाळ भाव भयणींनो, उदारमणाचे आमी जावंक जाय, उदारमणाचे आमी जावंक जाय. आमच्या जिवितांत उदारमण दाखोवंक जाय.
जें कितें देवान आमकां दिलां तें आमी हेरां तें वांटून घेवंक तयार जावंक जाय. कित्याक जें कितें देवान म्हाका दिलां तें सगळें म्हजेंच न्ही. हांव जावन आसा एक हातेर म्हज्या मुखांत्र चड आनी चड बरेंपण म्हज्या जिवितांत आयलां. म्हज्या जे मोतीच्या चुरू कथाये मुखांत्र आनी तशेंच म्हज्या हर एका दिसाच्या वावरां मुखांत्र आनी म्हज्या टॅलंटा मुखांत्र म्हाका देवान जायतें दिलां. आनी हें हांवें चिंतूंक नजो की जें कितें देवान म्हाका दिलां तें म्हजेंच म्हणून. पूण देव म्हजे मुखांत्र हेरांक आदार दिवंक आशेता. आनी त्या देखून जेजून सांगिल्लीं उतरां आसात. तुजे लागीं 10 तालंतां आसल्यार तूं तीं 20 कर, 5 तालंतां आसल्यार तीं 10 कर, 1 तालंत आसल्यार तूं 2 कर, तें पूर्ण दवरिनाका म्हणटा. तशें म्हणटच देवान आमकां दिलां तें गिन्यान आनी तालंतां आमी उर्जीत करूंक जाय, ती आमी सोडोवंक जाय. पूण ती सडयता आसतना देव जर तर आमकां चड आनी चड बरेंपण दिता तें म्हजे खातीरच न्ही, तें हांवें हेरां खातीर हेरां लागीं वांटून घेवंक जाय. हातूंत आमकां कळोन येता की देवान जें कितें ह्या संवसारांत म्हाका दिलां तें हांवें वांटून घेतल्यार मात्र हांव ह्या संवसारांतच सर्गींच्या राजाची वाट तयार करता आनी सर्गींच्या राजांत भितर सरोंक म्हाकाच आयतें करता म्हूण. पूण एक गजाल तुमकां सांगता. आतां चिंतया, कोण तुजे लागीं रीण विचारता आनी तें रीण विचारता आसतना तूं रीण दिताय, कित्याक तुकाय ते गरजेचे पयशे, तुजे लागीं इल्लेशे पयशे आसात जाल्यारय बरें मोल दाखोवन तूं रीण दिताय. पूण रीण दिता आसतना तुवें कितेंय बरोवन घेवंक जाय. ताका एक खात्री बरोवन घेवंक जाय. तूं म्हाका पाटीन दिताय मो वय, दिताय मो खंडीत मो, तर हांगा बरोवन दी म्हाका, तूं म्हाका फाटीं दिताय म्हणून. ह्या नातल्यार खंयच्याय एका एटॉर्नी कडेन वचोन थंयसर एक दस्तावेज कर. जाल्यार हांवें 10 लाख ह्या मनशाक दिल्यात, ते 10 लाख तो 3 म्हयन्यांनी 3 वर्सांनी म्हाका फाटीं दिता, तसलें एक दस्तावेज कर. ना तर तुवें कश्टांनी गोळिल्ले पयशे, तुका गरज आशिल्ले पयशे तूं हेरांक रीण दिल्यार ते फाटीं दिनातल्यार तुज्या जिवितांत चलवणी कश्ट येवचें स्वाभावीक. जेजू तें सांगना हांगासर. कित्याक आमी आमच्या जिवितांत शाणे आसूंक जाय. आनी जायतो लोक थोडे फावटी विचारता, अळे म्हाका 5 लाख दी सायबा, हांव येवच्या वर्सा फाटीं दिता म्हूण. पूण तुजे लागीं कसलेंय दस्तावेज नासल्यार तो खाण गेल्लो मनीस म्हणटा हांव फाल्यां दिता, येवच्या वर्सा दिता, म्हाका कश्ट आसात, म्हाका बेजाराय आसा, म्हजें तें चलवणी आसा, बिजनेस बरें ना म्हूण तुका ते पयशे मेळचे बरी नात. त्या देखून हांवें तुमकां एक बरी गजाल सांगची. कित्याक म्हूण सांगल्यार आमच्या जिवितांत आमी आमची जागृताय घेवंक जाय. केदाळे कोणी विचारलें म्हणून दोळे धांपून दिवचे न्ही. बगार एक दस्तावेज केल्यार तातूंत एक तुका खात्री आसा, तुज्या हातांत एक कसलें एक रुजवात आसा, तुवें पयशे दिल्याय आनी ते तुका पाटी मेळोंक आसात. आनी तें हांवें चिंतून पळोवंक जाय. आतां जेजू कितें सांगता मुखल्या वळींत, तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करतात जाल्यार तातूंत तुमकां कसलें पूण मेळत. पातकी आपणाचो मोग करतल्यांचो मोग करतात न्हय गे. तुमकां बरें करतल्यांक मात्र तुमी बरें करशात जाल्यार तातूंत तुमकां कितें मेळत. पातकी तशें करतात न्हय गे. जांचे कडचे पाटी मेळटले म्हूण तुमकां भरवोसो आसा तांकां मात्र तुमी उसणें दिवचें जाल्यार तातूंत तुमकां कितें पूण मेळत. आपणें दिल्लें तितलेंच आपणाक पाटी मेळटलें म्हूण चिंतून पातकी एकामेकाक उसणें दितात न्हय गे. सारकें, तें सारकें. आमकां जेजू कितें आपणें दिता, तुमी हेरांच्या की उत्तीम म्हूण दाखोवंक जाय. कित्याक तुमी जावन आसात म्हजे शिश्य. त्या देखून कोण तुजो मोग करिना ताचो तूं मोग कर. कोण तुका पाटीं दिना तांकां तूं दी. तोवळ मात्र तूं जेजूचो शिश्य, हांव जेजूचो शिश्य म्हणली एक रुजवात आमकां मेळटा. निमाणें मोगल बाबिनो, हांगासर आमकां जेजू आपोवणें दिता. पूण तुमी तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा, तांकां बरें करा, फाटीं घेवची आशा नासतना उसणें दिया म्हणटा. तोवळ उदंड जावंक पावतलो तुमचो प्रतिफळ. तुमी जातल्यात भुरगीं
परमोन्नत देवाची, कित्याक तो अनुपकार्यां आनी खोट्यांतय दयाळ. देखून जसो तुमचो बाप दयाळ तशी तुमी दयाळ जाया म्हणटा जेसू. मोगाळ बाबिनो, हो एक वांजेल बोस आपुरबायसो आनी ह्या वांजेलांत जायती शिकोवण आमकां मेळटा. पूण गरजेचें कितें? आमकां जेजू इतलेंच सांगोंक आशेता की कशें तुमचो सर्गीचो बाप दयाळ गी, तशें तुमी एकामेकाच्या संबंदांत दयाळाय दाखोवंक जाय म्हणून. आतां आमी दुस्मानाचो मोग करता म्हणटा. दुस्मानाचो मोग करचो म्हळ्यार थोडी दृश्टांत दिवची तर पापा जुआंव पावल दुसरो, आतां सान जुआंव पावल दुसरो, ताका जिवेशी मारूंक प्रयत्न केल्लो आली आक्का. ताका मेळोन ताणें ताका बोक्षाण्याचीं उतरां सांगलीं. हें करूंक खंय थावन जुआंव पावलाक धैर्य मेळ्ळें? देवाची कृपा. आज पापा फ्रांसिसा विशयंत सगळ्या संवसारांत हजारां कडल्यान लोक ताचे विरोध उलयता. ताणें बरेंपण हाडलें, ताणें नवीकरण हाडलें, ताणें थोडी विशय इगज मतेंत बदलिले आनी हाच्या विशयांत जायतो लोक ताचे विरोध उलयता. पूण जाल्यारय आज आमी पळयता पापा फ्रांसिसाचें तें मुखामळ परजळीत आनी हास्तें मुखामळ. ताका हें धैर्य खंय थावन मेळटा? देवा थावन कृपा. आमी जाणा ओडिसांत थोड्या वर्सां आदीं एकल्या मिशनरीक ताच्या दोगां भुरग्यां सांगात उलपायलें आनी ग्लॅडीस स्टेन ताचे पतीन दुसऱ्याच दिसा तांची करपल्ली कूड आपल्या दादल्याची आनी तशेंच दोगां भुरग्यांची करपल्ली कूड ती निकेपीत आसतना तिणें म्हणलीं उतरां, हांव हें हीन काम केल्ल्यांक म्हज्या काळजांत हांव बक्षिता म्हणून. ग्लॅडीस स्टेन ताच्या उपरांत ती भारत देशाक आयली ऑस्ट्रेलियांतावन, जाल्यार तिशीं तीं उतरां आज म्हणसर म्हज्या मोतींत गणगणटात. कित्याक तिका जर तर दुसऱ्याच दिसा ताच्या दादल्याक आनी ताच्या दोगां भुरग्यांक मातयेक पावच्या त्या संदर्भार कठिनायेची गजाल ती घडली तिच्या जिवितांत, तिणें काळजांत तावन तसलें हीन काम केल्ल्यांक बक्षाण दिलें म्हूण सांगल्यार देवाची सुकृपा आनी देवाची ती महिमा तिच्या जिवितांत घडिल्ल्यान तिका तें बक्षणाचें उतर उलोवंक त्राण येयलें, बळ मेळ्ळें. आनी तशेंच म्हज्या जिवितांत हांव बंबयच्या गांवांत आसल्या वेळार, मिरा रोड आसल्या वेळार हांव अंधेरी मदर तेरेसाच्या सिस्टरांच्या त्या कॉवेंताक गेली आनी थंयसर जायते कोडकार आसले. कोडकार आनी थंयसर थोडीं सिस्टरां त्या कोडकारांचे गाय नितळ करतालीं आनी गाय नितळ करता आसतना हांव तांचे कडेन उलोवंक गेल्ल्या वेळार तांच्या तोंडार तो अमृक्यो हांसो आनी तो संतोश पळोवन म्हाका अजाप जालें. त्या जाग्यान इतली घाण आसली, घाण म्हूण सांगल्यार ते नितळ करता आसतना तांच्या त्या कोडाच्या रोवांतावन तो फू भायर वता आसतना तसले एका तराची घाण आसल्यार ही सिस्टरां इतल्या आपुरबायेन, इतल्या सोंसणीकायेन तांच्या तोंडार एक अमृक्यो हांसो आसोन ती कश्टांनी ती रुवां नितळ करतालीं पळोवन म्हाकाच अजाप जालें आनी हांव चिंतूंक पडलो, देवाची कृपा नातल्यार, देवाची मजत नातल्यार असलें काम करूंक असाध्य. मोगाळ बाबिनो, आज जेजू जर तर आमकां आपोवणें दिता, ह्या कश्टांच्या शिकोवण्या मुखांतर सर्गीचे रास आमी जोडूंक हाका एक गरजेचें आमचें दिसपडटें मागणें. मागण्या मुखांतर आमकां बळ मेळटा कश्ट, दूख, बेजाराय सोंसोवंक. आनी हें म्हणटस आमच्या जिवितांत आमी आमच्या आत्मीक जिवितांत
ती बोगणां आनी तशेंच आत्मीक जिवितांत ती उर्जीत जावची ती आशा आमी दाखयता आनी आमचो देवातें संबंद सोडून येता आनी घट जाता आनी जेजूनच सांगिल्ले प्रमाणे आमकां एक दीस सर्गीच्या रासांत ताणें सांगिल्लें तें उतर पाळणं आमकां सर्गीच्या रासान तें सूख भोगचो तो एक अपुरबायेचो संदर्भ जेजू खंडीत जावन आमकां दितलो. ह्या कृपे खातीर आयच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया आमकां मेळोंक ती आंतरीक घटाय आनी ती उर्बा आनी आशा जेजूचो पाटलाव करूंक जेजून सांगिल्लीं तीं उतरां आमच्या जिवितांत सदांय फाळूंक. आमेन.